वेरोडाच्या सेंट एंथनी हायस्कुलात राष्ट्रीय खेळा दीस मनयलो। पारंपारीक खेळांचो हातूंत आस्पाव आशिल्लो। पारंपारीक खेळ राखून दवरप आनी भुरग्यांमदीं ताचे गिन्यान दिवप हो हे कार्यावळीचो मुखेल हेत। हे निमतान भुरग्यांनी व्हडा संख्येन उपस्थित रावन खेळांचो लाव घेतलो। पळयात काय उर्बे भरीत खीण। Madam, we can move it. नॅशनल डे स्पोर्ट्स डे खातीर सेंट एंथनी हायस्कूल जे वेरोडा आसा हेणी स्पोर्ट्साचो प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो आनी तो म्हणले जाल्यार वो वर्ल्ड जे खेळ आसा आमगे पयलींचे हे खेळ तेणी आज खंय तरी जिती दवरपाचो प्रयत्न केलो आनी ते म्हणले जाल्यार इस्कॉला भुरगीं जी आसा सेंट एंथनी हायस्कूल वेरोडा जे आसा कुंकळे ह्या हेणी तांकां जे पयलींचे खेळ आसात हे तेणी दाखयले लोगोऱ्यान खेळपाचे त्याच बरोबर खो खो कबड्डी मिठान खेळपाचे हे पयलींचे खेळ आमगेले ह्या खेळाक आतां कोण यूज करनात पूण आतां खंय तरी थोडीशीं इस्कॉल आसात हेणी स्टार्ट केले कडेन आसा आतां आमी आट्या पिठ्या म्हणत हो पयलींच खेळ आमची भुरगेपणां सुद्दां आमी हो खेळ खेळटाले पूण ह्या खेळाक आतां खूब वाव येयला की कांय ते पळय खेळ जे आसात हे खूब पयस जाले त्याच बरोबर जे हॉकीची जे पयलींचे प्लेयर आसा एकाय तेणी मानवंदना दिली त्याच बरोबर बरे बरे खेळ आसात हे तेणी ऑर्गनायज केले इस्कॉलाच्या ग्रावंडा भितर आनीक त्याच बरोबर तेणी सायकल रॅली काडली आनीक ही रॅली जी आसा ही वेरोडा गांवांत गोवान आसा तशी थंय पावले आनी तेणी बरी सेफ्टी प्रिकॉशन जे आसा ह्या भुरग्यां खातीर गेल्ला तांचो जो पीटी सर आसा हो पीटी सर तांकां घेवन फॉलो करतालो कसलेच वायट कितें घडणूक घडणं नाका म्हणून तो सारको स्ट्रेट सारको मदली रस्त्यान ते थंय पावले कडेन आसा आमी मागतात की बाकीच्या इस्कॉलांनी हे जे पयलींचे खेळ आसात आनीक हे खेळ जिती दवरचे आनी ह्या भुरग्यां मदीं हाडचे की ह्या भुरग्यांक पयलींचे खेळ खबर ना ताके ह्या खेळाची याद तरी जातले आनी आपल्याले आरोग्य बरें उरतले खेळा म्हळ्यार तुमी जाणा आसतले की कितलेशे फायदो जो आसा ह्या भुरग्यांक सर्विसेस सुद्दां जाता म्हणूनच आमी मागतात की सगळी इस्कॉलांनी हे खेळ जे आसात हे खंय तरी जिती दवरचे आनी ह्या भुरग्यां मदीं हाडचे म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।